वडिलांच्या कायद्या प्रमाणे उदक नाका बांयचे बेसी आमचे मावळेचे वडिलांच्या कायद्या प्रमाणे उदक नाका बांयचे आमचे मावळेचे 15 दिसांचे बरेच आमी घेवचे मागीर साजिया डोका मोरे आमकां दिसना आयचो दीस गुरबेचो कणकणाटा सोना सगळे पियरे धुयलो गेले आना कामेवना ओसली बेस्ता वचता कित्याक दोन पावटी येना विवा संजय भुरग्यांक आमचो सांजो सेलिब्रेशन करता एक्चुअली कायद्याचो फाल्यां तो सो फाल्यां कोणाक भुरग्यांक इस्कॉल आहा आनी गव्हर्मेंटाकूय काम आहा ताका लागून आयज आमी सेलिब्रेशन केलां आनी हो वर्सा आमी परंपरे आमी चालूच दवरला सो आमचे मारिया बाय सरपंच आसलेले बरो नेटान चलता आनी फुडें बरो जावचो म्हणून आमचें एक हें वय तशीच आमची बांय उडक्यो मारून येयले आमी आतां सगळे भुरगे सगळे एकठांय जाले सगळे एन्जॉय करता आनी ते भाशेन सगळ्याक जावचो कित्याक एक्चुअली कायद्याचें फेस्त फाल्यांचें पूण आमी हेका लागून भुरग्यांक लागून सगळ्यांक आयज सेलिब्रेशन करून हें आमच्या क्लबान पूण आमचें एक सेलिब्रेशन फाल्यां कंटिन्यू जातलें तेच कित्याक फाल्यां सामकें सगळ्यांक सांगता 12:30 हिंगा मेवची आमी जेवण बाप्तिस्ताची परब समोरता आनी आयज आमी म्हणटले आमी आयज कित्याक करता काय म्हणून आमच्या भुरग्यांक लागून जावं आमच्या गांवच्या लोकांक लागून फाल्यां कामाक वचोंक जाय भुरग्यांक स्कुलाक वचोंक जाय आनी तेजी उमेद मातशी ती म्हणूंक लागली कितें फाल्यां कित्याक करता आयजूच मातशें आमी करया ताका लागून आमचे सगळ्यांचे एकठांय जालें डिसिजन आनी वी हॅव टेकन इट टुडे आतां आयजूच म्हणून करया म्हणून सांगलें आनी सगळें आमी खुशालकायेन हिंगा आमचे जावं आज सगळे मेंबर बांयत उडकी मारून बरे भाशेन आमी एकामेकाक सामान सगळ्यांक उडक्यो मारतात तांकां पळयताय बाबा तांकां कांय जायना जावपाक लागून ताका लागून आमी बरे भाशेन सगळीं उडक्यो मारून आयज आमी सांजे सेलिब्रेट करता तेच बरी आमचे काजारी कोण नवे आसा पळय ते व्हंकलो हांगासर वजे घेवन येता आनी ती येयलेली आहा 2 जाणां रायट नाव आतां नोको दिवं आहा ती पूण तेणी आमकां वजे हाडून दिलां एन्ड अशें आमी आमचें ट्रेडिशन आमी सदांच अशें ल्हानशें ट्रेडिशन आमी आमचें सांबाळलेलें आसा आनी आमचें अशें चालूच उरता एवरी इयर सो सगळ्यांक विवा सांजे हांव हिंगासर म्हणटा आनी आख्या गोंयच्या लोकांक जावं गोंया भायर आसलेल्याक आमच्या सगळ्यांक हॅपी फीस्ट म्हणटा इन एडवान्स